नमस्कार। सध्या गोंयान जॉब फॉर कॅश स्कॅम गाजता, सगळे कडेन हो चर्चेचो विशय जाल्लो आसा। आनी फाटल्या 8 दिसां भितर 10 जाणांचेर FIR लॉज जाला आनी कितलेशेच जाणांक अरेस्ट जाला, आनी इवन अरेस्ट जावन तांकां इवन बेल सुद्दां मेळपाक लागल्या। कितलेशेच लोक हे हातूंत भितर इनवॉल्व आशिल्ले, लोकांक टोपी घातल्या, लाखांनी रुपयांक लोकांक टोपी घातल्या गव्हर्मेंट जॉब मेळटलो म्हणून आनी दिता म्हणून। आनी गव्हर्मेंट जॉबाच्या नांवाचेर हे येदो व्हडलो रॅकेट चलता, पूण हें दीस इज जस्ट अ टीप ऑफ द आयसबर्ग। गोंयकारांक सगळ्यांक खबर आसा की गोंयान प्रत्येक जॉब एक तर विकतो घेवचो पडटा, ना जाल्यार मिनिस्टराचो फावर मारून घेवचो पडटा। हे हाजे दुसरो उपाय ना। देर इज नो गव्हर्मेंट जॉब ऑन मॅरीट। गव्हर्मेंट मॅरिटाचेर गव्हर्मेंट जॉब मेळना हें प्रत्येक मनशाक खबर आसा, आनी ताचे खातीर प्रत्येक मनीस जर गव्हर्मेंट जॉब जर जाय जाल्यार तो एक एजंट सोदता की आपल्या गव्हर्मेंट जॉब मेळपा खातीर ते पयशे दिवन। प्रत्येक मनीस कितले पयशे दिवन गव्हर्मेंट जॉब घेवपाक तयार आसता, कारण गोंयान ही मानसिकता तयार जाल्ली आसा की आमकां खंयच्याय परिस्थितीन गव्हर्मेंट जॉबाक लागपाक जाय, सो आपलें लायफ सेटल जातलें। आनी ह्या मानसिकतेचो फायदो हे लोक घेवपाक लागल्या। आतां ताजे खातीर लोक मागीर एजंट सोदपाक लागता, आनी कशा खंयचे परिस्थितींतल्यान तांकां हे लोक हे पयशे एकठांय करून एजंटाच्या गळ्याक दिवन मागीर ते कांय फाटी फुडें पळयना की बाबा तो जेन्युन आसा कांय आसा, कांय पळयनासतना हे पयशे दिवन हो गव्हर्मेंट जॉब घेवपाची ही एक चडावड सद्या गोंयान लागिल्ली आसा। आनी दुसरी गोश्ट म्हणजे कांय मंत्री कांय आमदार आपल्या मतदारांक खूश करपा खातीर आनी आपल्याक वोट्स मेळपा खातीर गव्हर्मेंट जॉब तांकां दिता, आनी ही तितलीच गंभीर गोश्ट आसा, कारण जितली गव्हर्मेंट जॉब पयशे घेवन घेवप हें करप्शन, तशेंच गव्हर्मेंट जॉब वोट्सां खातीर दिवप आनी कोणाक तरी राटप हें कितलेंच करप्ट आनी इतलेंच करप्शन आसा हातूनय बीन। सो हें आतां कॉमन जाल्लें आसा गोंयान गोंयकारां खातीर एक्चुली, आनी गोंयान एक्चुली गोंयकारां खातीर एक्चुली तें व्हडलें अजाप कांय दिसना की पयशे दिवन गव्हर्मेंट जॉब घेवपा खातीर अशें कोणाकच कांयच हातूंत भितर वायटपण दिसना। पूण सडनली आतां हें एक फाटलें एक 8-10 दीस जाले एक कोण तरी वचून कंप्लेन करता आनी त्या मनशाक धरतात, आनी ताच्या फाटल्यान ते पुजा नायक म्हणून जो जी मास्टर मायंड म्हणटात त्या बायलेक धरून ताचे तिचे कडच्यान आनी कितलेशेच गोश्टी कळटा। आनी अश्यो हाज्यो पयलीं कंप्लेन खूब जाल्ल्यो आसात, आतां ह्या खेपे वेगळें कितें जालां खबर ना, पूण आमी बेनिफीट ऑफ डावट आमी दिवपाक शकता दिवया। आनी सरकार हातूंत भितर खरेंच गंभीर आसा अशें समजूया, कारण हाजे पयलीं आमी आयकलां आनी मुख्यमंत्र्यांनी स्वता म्हणून सांगलां की ही जी पुजा नायक आसा हिका 2 फावटी हाजे पयली अरेस्ट जाल्ली आसा, ती तरी आतां सुटली आनी ही थर्ड अरेस्ट आसा, आनी आतांय तिका आयज तिका ऑलरेडी बेल मेळिल्लो आसा। सो हें जर अशें आसा जाल्यार हें हातूंत भितर कितली सिरियसनेस आसा आमकां पळोवचें पडटली, कारण हें आनी थोड्या दिसांनी हळूहळू करून हें वातावरण थंड जातकीर परत लोक विसरतले आनी परत हें सगळें चालू उरतलें अशें जावपाक जायना। ह्या रुटाक हो जो विशय आसा तो मोठो गंभीर आसा, हो इसो ताजी स्केल आसा ती इसो ह्यूज, आनी ताजे खातीर हातूंत रुटा पर्यंत हें पावपाक जाय। हें आतां आमकां पळय जाल्यार हे जे कोण सद्याक आतां पर्यंत अरेस्ट केल्ले आसा ते ल्हान ल्हान प्यादे कशें दिसता, हे बेजिकली दीज आर एजंट्स, हे गव्हर्मेंटा भितर ना, हे पावराचे हातूंत भितर ना, जे एक्चुअल जॉब डिसायड करपाक शकता ह्या पोजिशनाचेर ते ना, ते फक्त एजंटगिरी करताले, ते फक्त लोकां कडच्यान पयशे घेवन ते खंय तरी पावयताले, ते कोणाक पावयताले हे सोदून काडपाक जाय पोलिसांनी। आनी जो पर्यंत रुटाची सामकें रूट कॉज मेळना, ज्या सामको तांचो मास्टर मायंड तांचो सुत्रधार कोण तो सांपडना, तो पर्यंत हें सगळें ताका कांय अर्थ ना। आनी हाजे पयलीं अशें जातालें तशेंच हाजे फुडें जातलें अशें आमकां म्हणचें पडटलें। फक्त एक हातूंत भितर एक गोश्ट मेळ्ळ्या ती म्हणटा पुजा नायकांच्या कॉल रिकॉर्डा भितर खंय 2 ऑफिसरांची गव्हर्मेंट ऑफिसरांची नांवां मेळ्या, आनी सो ती तांच्या कॉन्टेक्टान आशिल्ली आनी तांचे थ्रू ती जॉब दिताली अशी पुलीस मानतात। जर तशें आसा जाल्यार ह्या पुलीस ऑफिसांची चवकशी जावपाक जाय आनी तांचेर खर कारवाय जावपाक जाय। आनी जर अशें जर हें हातूंत भितर कितें तथ्य आसत जाल्यार इवन ती थंय थांबपाचें ना एक्चुली तें, कारण ऑफिसर जर इनवॉल्व आसा जाल्यार फक्त ऑफिसर हे जॉब डिसायड करपाक शकना, तर ताचे फुडेंय आनी लोक आसा जे पावरान आसा तांच्या पर्यंत हें पावपाक जाय, तांचे फाटल्यान त्या ऑफिसरांक आनी कोण सपोर्ट करतालो ही हें सोदून काडचें पडटलें। आनी हे जी पळय वेल ऑयल इंडस्ट्री गोंयान जाल्या आनी हे सर्रास जे गव्हर्मेंट जॉब जे विकता ताजेर कितें तरी
निर्बंध येवपाक जाय, ताजेर कितें तरी कंट्रोल येवपाक जाय. पूण हें हातूंत भितर सरकार कितली गंभीर आसतली हो एक वेगळो विशय आसा. कारण आमी पळयलां की सरकारी जॉब म्हणजे आपल्या सरकारी जॉब म्हणजे आपल्या बापायचो फात अशे तरेची अशे तरेन कांय लोक मागता. आनी तांकां दिसता की सरकारी जॉब हे आपल्याच्याच फायद्या खातीर आसा आनी आमी ते जाय ते करपाक शकता तांची. अशे तरेची भावना आतां सद्याक इतली जाल्ली आसा की ताजे खातीर मॅरीट हो विशयच ना मॅरिटाचेर. आनी ताजे खातीर गोंयचे जे युवक आसा ते गोंयचे जे खरेंच बरे हुशार युवक आसा आनी युवती आसा ज्यो ह्या जॉबाक लायक आसा तांकां जॉब मेळना. आनी अशे लोकांक जॉब मेळटा जे इनएफिशियंट आसा, कांयच युजाचे ना, अशे तरेचे लोक हे पयशे देवन जॉब घेता. आनी ताजे खातीर तीन गोश्टी घडटा. एक म्हणजे गोंयचे एडमिनिस्ट्रेशन कोसळटा, सगळे इनएफिशियंट लोक ह्या हातूंत भितर पावता एडमिनिस्ट्रेशना भितर. आनी ताजे खातीर आयज गोंयची एडमिनिस्ट्रेशनाची परिस्थिती ही जाल्ली आसा की सगळें भसभसपुरी मारल्या आनी कोण कोणाचो कांय कंट्रोल ना. आनी तांकां दिसता की आमी पयशे विकते घेवन विकते घेतल्या जॉब, सो आमकां विचारपी कोण ना. तांचें कनेक्शन डायरेक्ट मिनिस्टरा कडेन आसता आनी तांणी किदेंय कडेन तांकां पचता, तांणी केदी मोठो गुन्हो केलो जाल्यार सुद्दां तांकां कांयच फरक पडना. हो एक मोठो सिरियस विशय आसा. दुसरी गोश्ट म्हणजे हे जॉब अशे वाडटा जशे काय तांच्या तांची ओन प्रॉपर्टी. आनी ताजे खातीर जे सामान्य लोक आसा, जे एक्स शेकर आसा गोंयचो, तो आतां हाजे फुड्यां आयज गव्हर्मेंट जॉब दिवप म्हणजे ताका आयुश्यभर त्या मनशाक सॅलरी दिवचें पडटा. ताका इवन रिटायर जावन नंतर सुद्दां ताका वेगळे बेनिफिट्स मेळटा. हे बेनिफिट्स एक सामान्य मनीस बॅर करता आनी ते ताका बॅर करचे पडटले. हो गरज नासतना हो भुर्दंड लोकांचेर पडटा, ही जशी दुसरी बाजू आसा. आनी तिसरी गोश्ट म्हणजे हातूंतल्यान करप्शन वाडटा. कारण जो मनीस पयशे दिवन जॉब घेतलो आसता तो दोळे धांपून ताका कांयच दिसना ते ब्रा विकपा कारण ताका दिसता की आपूण आपल्याचे इनवेस्टमेंट रिकवर करता. सो हे इतली सिरियस गोश्ट आसतना सुद्दां ह्यो हे गव्हर्मेंट जॉबाचे गव्हर्मेंट जॉब विकपाचे आनी गव्हर्मेंट जॉब हें रॅकेट आसा तें थांबना आनी थांबपाचें नांव घेना. आनी थांबचें ना कारण हातूंत भितर सकयल पासून वयर पर्यंत सगळे लोक इनवॉल्व आसा. आतां आमी पळयलां हे जाले बारीक बारीक पेद्या. इवन हाजे पयलीं आमी पळयलां एक दोन वर्सां पयलीं इलेक्शनाच्या पूर्व संध्येचेर मोठे गंभीर असे आरोप जाले की एक पयली आरोप जालो तो बाबूश मनसरासान केलो, तो म्हणजे PWD भितर जी जुनियर इंजिनियराची पदां भरपाक आशिल्लीं आनी तातूंत भितर मोठेपणा प्रमाणाचेर घोटाळो जालो आनी इरेग्युलेटरी जाल्या पयशे घेतले अशे तरेचे डायरेक्ट आरोप बाबूश मनसरासान आपल्याच सरकाराच्या मिनिस्टराचेर केल्लो. आनी तेन्ना मोठो बोवाळ जालो आनी ते ताचे नंतर ही सगळी जॉब्स आनी सगळी पोस्ट स्क्रॅप जाल्ले. पूण ताजें इतलेंच जालें, ताजे फुडें कांय जालें ना, कांय एन्क्वायरी जालें ना, कोणाचेर एक्शन जावना. ताजे नंतर इवन हेल्थ डिपार्टमेंटा भितर GMC भितर कांय पदां भितर इरेग्युलेटरी जाल्या अशे तरेचो आरोप बाबूश मनसरानूच केल्लो. आतां हालींच रिसेंटली 2 म्हयन्या पयलीं विजय सरदेसायान असो आरोप केलो की बाबूश मनसरासाच्या डिपार्टमेंटा भितर म्हणजे रेवेन्यू डिपार्टमेंटान साउथ गोवा कलेक्टरेट ऑफिसा भितर LDC पोस्ट भरतना कांय इरेग्युलेटरी जाल्या, तातूंत भितर कांय घोटाळो जालो असो तरेचो आरोप विजयान केलो. आनी बाबूशान तो डिनाय केलो, ताणें म्हणलें आरोप आपल्याचे सिद्ध कर. सो हे अशे तरेचे एलिगेशन्स गव्हर्मेंट जॉबा भितर चालूच आसा आनी सगळ्यांक खबर आसा हें कशें जाता म्हण तें. अशीच आमकां आयकुपाक येता की जेन्ना जॉब्स गव्हर्मेंट जॉब्स जेन्ना भरता तेन्ना प्रत्येक मिनिस्टराचे आनी आमदारांचे वांटे आसता आनी तांकां कितें कितें तरी थोडी गोश्ट तांकां पोस्ट तांकां दिवचे पडटा. इवन ओपोजिशन MLA सुद्दां कांय पोस्ट दिवचे पडटा असो तरेचो एलिगेशन जाता. आनी हे पोस्ट मागीर तांच्या हातांत आसता जे तर विकपाचे काय तांच्या वोटरांक दिवपाचे. सो अशे तरेची गव्हर्मेंट पोस्ट म्हणजे एक तरेचो एक हत्यार जाल्लें आसा सद्या हांचे कडेन जॉब्स घेवपा खातीर हो पयशे करपा खातीर. सो आनी हे अशे तरेचे टूल म्हणून यूज करून ते हे सगळे मोठे हे चलयता. आनी ताजे खातीर कोण सफर जाता तर सामान्य मनीस सफर जाता. आमकां जर सरकारी नोकऱ्यां भितरलो जो हो भ्रश्टाचार जर बंद करपाचो आसा आनी ह्यो नोकऱ्यो ज्यो विकपाचे जे पळय प्रकार चालू आसा ते जर बंद करपाचे आसा आनी आमी खरेंच ताचे बद्दल गंभीर आसा जाल्यार सगळ्यांत पयली गोश्ट आमकां करची पडटली ती म्हणजे गोवा स्टाफ सिलेक्शन कमिशन हें इम्प्लिमेंट करचें पडटलें. 2019 म्हणजे ऑलमोस्ट 5-6 वर्सां पयलीं गोवा गव्हर्मेंटान असेंब्लीन भितर गोवा स्टाफ सिलेक्शन कमिशन तो कायदो हाडलो.
आनी ह्या कायद्या प्रमाणे आतां ऑलरेडी आमचे कडेन गोवा स्टाफ पब्लीक सर्वीस कमिशन आसा. हांव गोवा पब्लीक सर्वीस कमिशन हें आसा तें गजेटेड पोस्ट भरता आनी हातूंत भितर एक सिस्टम आसा. आतां ती कितली ट्रान्सपरंट आसा तें खबर ना, पूण हातूंत भितर तशें अजून पर्यंत चड मेजर प्रमाणाचेर एलिगेशन जावंक ना. पूण जे गोवा स्टाफ सिलेक्शन कमिशन जे जो बोर्ड आसा, कमिशन आसा, गोवा स्टाफ सिलेक्शन कमिशन आसा, तांचें काम आसा की नॉन गजेटेड पोस्ट म्हणजे सबॉर्डिनेट सर्विसीस आनी पोस्ट जे आसा ते भरपा खातीर हें गोवा स्टाफ सिलेक्शन कमिशन सरकारान तयार केल्लें. हाजे इट्स अ 3-मेंबर कमिटी, 4-5 वर्सां जालीं ते ऑलरेडी कायदो जालो, ऑलरेडी इम्प्लिमेंट जालें आनी तातूंतल्यान कांय पोस्ट अशे इवन भरले फाटल्या वर्सा, भरपाकूच सुरवात केल्ली. पूण म्हजें म्हणजे ह्या स्टाफ गोवा स्टाफ सिलेक्शन कमिशना खातीर मंत्रीमंडळा भितर मोठो बोवाळ जालो. आनीक आतां हे बोवाळ कित्याक जालो, तर आतां जर हें स्टाफ सिलेक्शन कमिशन जर आयलें जाल्यार तांकां मॅरिटाचेर सगळे मॅरिटाचेर जॉब्स भरचे पडटले आनी आपल्याक मनमानी प्रमाणे आपल्याक जाय त्या कार्यकर्त्यांक आपल्या कॉन्स्टिट्युएंसीतल्या लोकांक जॉब दिवपाक मेळपाना हो तांकां भंय तयार जालो. आनी ते कितलेशेच थोडे जे मंत्री आशिल्ले मंत्रीमंडळांतले ते इतले चाळवल्या, इतले चाळवल्या कारण तांकां तांचे भंय पडला की हे जर जॉब जर दिलना जाल्यार तांचे अस्तित्व तांकां उरतलें काय ना अशी तांची परिस्थिती जाल्या. कारण आयज पर्यंत चडशे लोक आसा ते हे जॉब वांटूनच आयज पर्यंत निवडून येत आसा. सो हे जर जॉब बंद पडले जाल्यार तांचे निवडून येवप डिफिकल्ट जावपाक शकता हो तांकां भंय तयार जालो आसपाक शकता. म्हणून तांच्यांनी इवन बीजेपीच्या सेंट्रल कमिटी कडेन ते गेले, थंय तांच्यांनी कंप्लेन केली की हे जे स्टाफ सिलेक्शन कमिशन आसा ते इम्प्लिमेंट करपाक जायना आनी आमकां आयज पर्यंत आतां पर्यंत आमी जशे मिनिस्ट्रेट लेवलाचेर आमकां जाय तशे मॅरीट पायनासतना जाय तशी आमकां आमी नोकर भरती करताले, तशीच नोकर भरती कंटिन्यू करपाक जाय अशे तरेची मागणी घेवन ते सेंट्रल कमिटी कडेन गेल्या. आनी अशें आयकूंक आयलां की तांकां आतां हातूंत भितर कांय यशय मेळना अशें अशें आयकुपाक येता. आनी हाजे फुड्यां स्टाफ सिलेक्शन कमिशन तितली इम्प्लिमेंट करनाका असो तरेचो सूर सद्याक आतां हळूहळू करून येवपाक लागला. सो हें हातूंतल्यान अशें दिसता की ही एक गंभीर गोश्ट आसा. जर आमी खबर आसा की हे सगळ्या रोगाचेर हो जो कीड आसा गोंयांत जी नोकर भरती आनी नोकऱ्यो विकपाची जी कीड आसा ती जर नश्ट करतली जाल्यार ताका एकूच सोल्युशन म्हणटा तें गोवा स्टाफ सिलेक्शन कमिशन. आनी हें आमी जर करपाक आनी ऑलरेडी इम्प्लिमेंट करपाक जर सरकारांतलेच लोक जर विरोध करता हाजे वट तांचें इंटेन्शन कितें आसा तें कळटा. आनी ह्या लोकांक खरें म्हणजे आमी एक्सपोज करपाक जाय, कारण ही एक गोंय विरोधी आसा, गोंयच्या तरणाट्यांच्या विरुद्ध हें एक एक्चुली कार्यस्थान आसा. कारण जर हें जर आयलें जाल्यार सगळ्यो नोकर भरती बरी स्मूथ जातली, सुरळीत जातली आनी रायट लोकांक जे एफिशियंट लोक आसा जे खरेंच डिजर्वींग जे भुरगे आसा तांकांच जॉब्स मेळटले. आनी अशें करून ही प्रक्रिया क्लियर जातली, लोकांचेर पयशांचोय भार पडपाना, एडमिनिस्ट्रेशन क्लीन जातलें, बरे लोक येतले, करप्शन कमी जातलें, कारण सिन्स ते मेरिटाचेर आयिल्ल्यान तांकां करप्शन करपाची गरज पडपाना. सो ह्यो गोश्टी ह्या हातूंतल्यान जावपाक शकता. पूण हें कोण आडायता हें म्हाका दिसता सगळ्यांत आमकां पयलीं सोदून काडचें पडटलें की स्टाफ गोवा स्टाफ सिलेक्शन कमिशन कित्याक येना आनी हें कोण आडायता हें म्हाका हें सोदून काडपाची गरज आसा. आनी इवन सीएमान लास्ट टायम ऑगस्ट 2024 हालींच म्हणिल्लें की 2500 वेकन्सीज ह्या स्टाफ सिलेक्शन कमिशना थ्रू आमी भरतले अशे तरेचो स्टेटमेंट चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंतांनी केलो. आनी ताचे नंतरच हो बोवाळ जाल्लो आनी कांय मंत्री चाळवल्ले आनी ते दिल्ली वचून तांच्यांनी हें स्टाफ सिलेक्शन कमिशन स्क्रॅप करपाचें सद्याक तांची हालचाली चालू आसा. सो हाजे वयल्यान कळटा की हें गव्हर्मेंट जॉबांचें रॅकेट केदे व्हडलें आसा आनी कितली तातूंत केदो ताचो आवाट आसा आनी केदो व्हडलो टर्नओवर आसा आनी ताचे कितले इलेक्शना खातीर ताचें कितलो इम्पॉर्टंट आसा हें ह्या गोश्टी वयल्यान कळटा. आनी ताचे खातीर कशाय परीन लोकांनी प्रेशर हाडून हें स्टाफ सिलेक्शन कमिशन इम्प्लिमेंट करपा खातीर सगळीं गोंयच्यान प्रेशर येवपाक जाय. फक्त आतां आमी वगी रावन कोता विचारना, ओपोजिशन पार्टींनी हें करपाक जाय, पूण ओपोजिशन पार्टीचो तितलो आवाज हाजेर चड दिश्टी पडना. सो गोंयकारांनी उठून हें सगळें तांकां सरकाराक
गोवा स्टाफ सिलेक्शन कमिशन इम्प्लिमेंट करपाक लावचें पडटलें, तेन्नाच आमकां मेरिटाचेर गव्हर्मेंट जॉब्स मेळटले. आनी ही अशे तरेचे पुजा नायक सारके एजंट्स आनी अशे कितलेशेच बाकीचे जे एजंट्स सद्याक जे सामके तांचो सुळसुळाट चल्ला गोंयान, आनी जे लोकांचे पयशे घेवन खाता आनी बारीक बारीक लोकांचे कश्टाचे पयशे ते घेवन मजा करता, ऐश आराम करता, तें बंद जातलें जाल्यार हें सगळ्यांत पयलीं आमकां करचें पडटलें. आनी एक गोश्ट आमकां करचें पडटली ती म्हणजे आमची गोंयकारांनी मानसिकता थोडी बदलची पडटली. आतां सद्याक जे सरकारी नोकरींचो जो लोकांक सोर्स लागला आनी ताचे फाटल्यान जे पळय चल लोक धांवता आनी दोळे धांपून धांवता, तांकां दुसरें कांयच करपाचें, फक्त सरकारी नोकरी जाय अशी तरेची जी मानसिकता तयार जाली, आनी ताचे खातीर ते कितेंय करपाक तयार आसा, हाजो गैरफायदो कांय लोक घेता. जर 50-50 लाख रुपया जर सरकारी नोकरी खातीर दिवपाक तुमचे कडेन आसा जाल्यार हेच पयशे घालून कोण तरी बिझनेस कित्याक करना, हो एक मोठो प्रश्न आसा. कारण गोंयान भायले लोक येवन हांगा बिझनेस करता, आमी सदांच म्हणत आसता जाल्यार आमचे गोंयकार तरणाट्यांनी हांगा अशे तरेचे कोणाचे तरी कोणाक तरी एजंटाक पयशे दिवन आनी आपले लॉस करून घेवचे परस तेच पयशे बिझनेसान घालून. आनी दुसरी गोश्ट म्हणजे इवन सरकारी नोकरी म्हणजे कांयच काम करनासतना सॅलरी एंड ऑफ द मंथ मेळटा हो जर समज जाल्लो आसा, तो बदलपा खातीर गव्हर्मेंटानूय मातशें स्क्रू टायट करचें पडटलें, सरकारी नोकऱ्यां कडच्यान मॅक्झिमम काम करून घेवचें पडटलें. एक म्हणजे तांची पंक्चुएलिटी टायम टू टायम तांकां हाडपा खातीर एक स्ट्रिक्ट सिस्टम करचें पडटली, आनी जो पर्यंत तांचेर पिन्युटीव एक्शन जावपा ना, जो पर्यंत स्ट्रिक्ट एक्शन जावचें ना, तो पर्यंत हें फॉलो जावचें ना. सो ही टायमींग फॉलो करप, प्रत्येकाक सफिशियंट काम दिवप, प्रत्येका कडच्यान मॅक्झिमम काम करून घेवप. आनी दुसरी गोश्ट म्हणजे करप्शन कंप्लीट बंद करप, झिरो टॉलरन्स टू करप्शन म्हणून व्हडले व्हडले नारे दिवन सरकारान आयज कितलेशे पॉलिटिकल पार्टीज आयज पावराचेर आयल्यो, पूण हें झिरो टॉलरन्स कोणेंच केन्नाच दाखयलें ना. झिरो टॉलरन्स फक्त पेपराचेर उरलें आनी मनीस पक्षांनी उरलें, पूण एक्चुअल इतलें करप्शन सद्या चलता, तें जर बंद जालें, तांची जर सरकारी नोकऱ्यांची जर ही एडिशनल कमाई जर बंद जाली जाल्यार सरकारी नोकरी तितली लुक्रेटीव जावपाना. आनी ही ताजे तशें जर जालें जाल्यार सरकारी नोकरीच्या फाटल्यान जे पळय लोक धांवपाक लागल्या आनी ताजो पळय जो लोकांक सामको लोक ताजे खातीर कितेंय करपाक तयार आसा, तो सरकारी नोकरीचो सोर्स मातसो कमी जातलो, ताजी जें एट्रॅक्शन मातशें कमी जातलें, आनी लोक हळूहळू करून बाकीचे प्रायवेट जॉब करून अदरवायज बिझनेस करपा कडेन वळपाक लागतले. सो ह्यो गोश्टी जाता तितल्यो बेगीन आमी करच्यो पडटल्यो जाल्यारच हें अशे तरेची रॅकेटां अशे तरेची स्कॅम्स हीं गोंयच्यान बंद जातली, ना जाल्यार आनी आशिल्ली तशी एरिया म्हाज्या मागल्या अशी परिस्थिती गोंयान जातली.